हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आयज हांवें चिंतलां की हांव कितें तरी आयज बरें व्हडलें नुस्तें हाडटलें आनी ताजी एक रेसिपी करून तुमकां दाखयतलें. सो तें नुस्तें हाडपा लागून पयलीं म्हाका बाजारांत वचून पळोवपा पडटलें नुस्तें कितें मेळटा आनी मागीर हांव तुमकां ताजी रेसिपी दाखयतलें. लेट्स गो. ताजें नुस्तें घेवपाचें म्हणल्यार आमकां लागीं बाजार म्हणटा तो हॉसाळना. हांव हॉसाळना बाजारांत गेलें. हांवें तो तामसो घेतलो. तो तामसो तिणें म्हाका 1000 दिलो. थंयच्यान तो हांव घेवन कट करपाक गेलें. कट करपाक ताणें म्हजे कडल्यान 100 रुपया घेतले. उदळ नुस्तें घेवन बारीक थीच कट करून हाडिल्ले. ताजी 2 वाटी केल्यात. हें बोडूक आनी काट्या कडलो ताका बरें धुवन मीठ लावन घेतलां. आनी हे पीस आसा जे फिले केल्ले हे फ्राय करपाचे. हे तुमकां हांव मागीर दाखयतां कशें फ्राय करपाचें तें. पयलीं हुमण कशें करपाचें, ताका कितें सामान लागतलें तें पळोवन घेवया. एक नाल्लाची सय, बारीक चॉप केल्लो कांदो, रफली कट केल्लो एक कांदो मिडियम आकाराचो, मिरसांगेचो पिठो, मीठ, हळद पावडर, कोथमिऱ्यो, सोला, आमटाण, जिरे आनी फोण्णां लागून तेल. आतां आमी पयलीं वांटप करून घेवया. सोय, एक स्पून हळद पावडर, दोन स्पून मिरची पावडर, हो 1 स्पून कोथमिऱ्यो आसा त्यो सगळ्यो घालपाच्यो, आमटाण, हो कांदो चॉप करून घेतिल्लो तो, आनी ह्या नुस्त्याक मातशी हिवळाण आसता ताका लागून थोडेशें जिरें, हिवळाण येवपा जायना म्हणून. आतां हें आमी बारीक वांटप करून घेवया. वांटप जाता म्हणल्यार आमी फोण्ण घालून घेवया. तेल 1 स्पून असो. तेल तापत आयला तातूंत आतां बारीक कट केल्लो कांदो घालया. तो बरो असो तळसून घेवपाचो. तो मातसो मोव जालो, कलर मातसो चेंज जालो म्हणटकीच आमी तातूंत बारीक वांटप करून घेतिल्लें तें वांटप घालपाचें. ताजो कलर चेंज जालो. आतां तातूंत आमी तें वांटप केलां तें वांटप घालून घेवया. आतां ताका बरो खतखतो येवपाक दिवपाचो. जशें की हांव म्हाज्या प्रत्येक व्हिडिओन सांगता, प्रत्येकाची पद्दत वेगवेगळी आसता. ही म्हजी पद्दत. तुमी सांगात, तुमी समज बरें व्हडलें नुस्तें हाडलें जाल्यार त्या बोडकाचें तुमी कितें करता? हुमणच करता काय आनी कितें करता? आनी तुमची कशी रेसिपी आसा ती कमेंट करून सांगात. हुमणाक खतखतें येता. हुमण शिजता म्हणल्यार आमी नुस्तें फ्राय करपाचें पळया. नुस्तें घेतलां फ्राय करपाक. मीठ, हळद पावडर, आगळ, मिरसांगेचो पिठो, रफली चॉप केल्ली 7-8 लसणाच्यो पाकळ्यो आनी लिंबू. आतां आमी तो नुस्त्याक लावपाक मसालो रेडी करून घेवया. मीठ, हळद पावडर, मिरसांगेचो पिठो, रफली चॉप केल्ली
लसूण, आणि लिंबू. त्यो बियो असता त्यो अश्यो काढून घेवपाच्यो. आता तातून हे आगळ घालून मिक्स करून घेवपाचे. हो मसालो जाल्लो आसा. आमी ते आता नुस्त्याक बरो लावन घेवया सारको आणि मॅरिनेट करपाक दवरया. हांव हुमण शिजतात हें करता, कित्याक आमकां मागीर रोखडेंच फ्राय करपाक मेळटलें, लावन दवरचो पडचो ना. अशें करून सगळे कुडक्यांक लावन घेवया. सो असो हो मसालो हांवें सगळे कुडक्यांक लावन घेतला. तो एक 15 मिनटां दवरपाचें. हुमण शिजलें म्हणटकीर मागीर तो फ्राय करया. तितलें म्हणल्यार तें मॅरिनेट जाता. खतखतो येता ताका. तुमकां समज म्हजी रेसिपी आवडटा जाल्यार लायक करात. कितें सांगपाक जाय जाल्यार कमेंट करून सांगात. आणि नवी आसा ती प्लीज सबस्क्रायब करात. अजून कसली रेसिपी समज ट्राय करूंक जाय जाल्यार ती तुमी सांगात. पळय खतखतो फुट्टा ताका. आता आमी खतखत्याचेर मीठ घालून घेवया. बरें अशें चाळून घेवन परत सामको खतखतो आयलो म्हणटकीर तातून नुस्तें घालून घेवपाचें. आळेना बरो खतखतो आयलो. आता आमी तातून नुस्तें घालून घेवया. हे अशें हुमणाक घालत जाल्यार हुमण बरें जाता. आता एक पाटी चाळून घेवन बरें चाळून घेवन परत ताका खतखतो येवपाक दवरपाचें. खतखतो आयलो बरो, नुस्तें शिजत आयलें. सोल घालया. एक पाटी बरें चाळून घेवया आनी बंद करया. आमगेलें हुमण रेडी आसा. आमगेलें हुमण जालें. नुस्तें बरें मॅरिनेट जालां. आता आमी तें फ्राय करून घेवया. हांव तळपा रवो यूज करता. थोडे लोक तांदळा पीठ वापरतात. चालू करूया. तेल घालया आणि गरम जावपाक दिवया. नाजाल्यार मागीर तें नुस्तें तव्यात चिकट्टा. ताका बरो असो रवो लावन घेवया. हेच नुस्तें समज भायर रान्नीर समज तळ्ळें बरी लाकडां घालून उजो करून जाल्यार टेस्ट असो बरो येता. पूण आतांच्या ह्या मॉडर्न लायफान तें पॉसिबल ना. अशेच तरेन आमी सगळ्या कुडक्यांक रवो लावन घेवया. तवो बरो तापलो आमगेलो. आतां ते आमी बरें लो फ्लेमीचेर फ्राय करून घेवया. एक पाटी जाली म्हणटकीर तें परतून घेवपाचें बरें. आनी परत लो टू मिडियम फ्लेमीचेर फ्राय करून घेवपाचें. नुस्तें आमगेलें बरें बारीक उज्याचेर चडचडीत फ्राय जालें. आतां तें आमी सर्व करया. आमगेलें नुस्तें फ्राय, रेड स्नॅपर तामसो फ्राय आनी रेड स्नॅपर बोडकाचें हुमण रेडी आसा.